प्रभाकर अध्यक्ष सध्यागीत आमकां वचचे पडले. येणाऱ्या काळान नगरपालिकेचे इलेक्शन असत किंवा आमचे बाय इलेक्शन फोंडे असत, ह्या इलेक्शनाक आमकां त्याच नेटान वचपाक जाय. तेंची जी एक प्रेरणा म्हणून आमकां जे मेळटा, आमी सगळे कार्यकर्ते जे प्रमुख कार्यकर्ते हांगा आसात तेंचे प्रेरणा घेवन आमी सकल स्तराचेर आमी काम करतात. तेन्ना तेणी जो सुद्धा मनान भाव न बाळगता अत्यंत नम्रपणान सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या मध्ये आपण एक कार्यकर्तो आशिल्ले भशेन वागपी हे आमचे जे नेतृत्व आसा. म्हाका दिसता पक्ष वाडपाक नेतृत्वाची जी भावना आसा आनी नेतृत्वाचो जो एटिट्यूड आसा तो तितलो जबाबदार आसता. आणि जशें ताणी सांगले तशेंच ही वर्षपूर्ती फक्त एका व्यक्तीची न्हय, ही वर्षपूर्ती जी आसा हे भारतीय जनता पार्टीच्या नेतृत्वाची आणि आमच्या सामूहिक आमची जी कार्य करपाची पद्धत आसा, ही पद्धत ताणी जशें सांगले फक्त भारतीय जनता पार्टीचीच आसा. आणि भारतीय जनता पार्टीन ताणी सांगले की मतभेद आसूंक शकता, मनभेद केन्नाच जावचो न्ही हाची काळजी भारतीय जनता पार्टी. आणि आम्ही म्हणटा आसतना अध्यक्ष म्हणटात, कोणे सांगला? पक्षान सांगला म्हणटात. बरोबर काय ना? आम्ही अध्यक्षान सांगला केन्ना म्हणटात ना, आम्ही म्हणटा आसतना पक्षान सांगला म्हणटात. म्हणजे अध्यक्ष किंवा अध्यक्षपद हे एक व्यक्ती न्हय, आणि खास करून त्या पदाचेर किंवा त्या जबाबदारीचेर आमच्या पदाय नसता, आमच्या भितर जबाबदारी असता. हम तुम्हारे साथ हैं. माचेर आमचे आसात ते दक्षिण गोंयचे अध्यक्ष आमचे प्रभाकर गांवकर, आमचे सरचिटणीस शर्मा जायकर, आमचे श्वेता, आमचे बशिल्ले नगरसेविका आसा, आसा आनी आमी लागले आनी सगळे येतात. सगळ्यांक पयलीं म्हणल्यार मन काळजांतल्यान देव बरें करूं. तशें भारतीय जनता पार्टीन आमच्या एक परिवारान तशी प्रथा ना, म्हणजे वर्षपूर्ती किंवा मागीर 2 वर्स शॉकिंग. तुमी सगळ्यांनी म्हाका हांगा मिटींग आसा म्हणून आपयला आनी SIची आनी बाकीच्या संदर्भाची मिटींग आसा अशें तूं चॅक कर म्हणून हांव येवन पळयतकीर लक्षांत आयलें की हो तुमचो मोग आनी त्याच बरोबर अभिनंदनाच्या निमतान तुमी सगळ्यांनी जमल्या. कायद्यांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हो 1 वर्साचो काळ आसा, तो काळान भितर हांव हेचे सगळे श्रेय आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक दिता. कारण कार्यकर्त्यांनी जर ते माथ्यार मारून आशिल्ले किंवा आमी खांद्यार मारून आशिल्ले जाल्यार हें कांयच शक्य नाशिल्लें. केंद्र आमकां खूब कामां दीत आसतात, कारण कार्यकर्त्यांक एंगेज दवरप, तांकां लोकां मदीं परत धाडप हें तातूंतलें खरें म्हणल्यार काम. त्या निमतान आमी परत मेळत आसतात. म्हणून एकमेव पार्टी अशी आसा भारतीय जनता पार्टी जी लोकांक कितें ना कितें निमतान मेळटा. मागीर ते कसलें अभियान आसूं, नाल्यार कसली तरी स्कीम आसूं, नाल्यार कसली तरी तांचें प्रबोधन करपा लागून काम आसूं लोकां कडेन मेळटा. आनी तातूंत आमी लोकां भितर आसता. काँग्रेस आसतले किंवा बाकीचे सगळे पक्ष आसतले, ते पक्ष फक्त निवडणुको जेन्ना जाल्यो त्या वेळाचेर येतात आनी मत मागपाक येतात. तरी पूण अजाप दिसता की इतले सगळे वर्सभर न्हिदिल्ले
इलेक्शनाकडे 4.5 वर्सांच्या वेळाचेर येता आणि कांयच लोकांची कामां करून फटींगपणे केल्ली आसतना तरी आसतना काही प्रमाणात ते आमकां आव्हान दिता आणि मतांय काडटा. पण भारतीय जनता पार्टी ही सगळी आव्हानां परतून लावन संपूर्ण भारतभर ज्या तरेन मार्गक्रमण करीत आसा ते खरें म्हटल्यार हे सगळे कार्यकर्त्यांचे बळाचेर. पयर आमी इलेक्शनां जिखले, आमी काश्मीर जिखले, बिहारचे हाचे इलेक्शन आशिल्ले, बिहारचे इलेक्शन जिखले, दिल्लीचे इलेक्शन जिखले, ताजे नंतर अरुणाचलचे जिखले, मागीर आसामाचे स्वराज संस्थाचे आसतले ते इलेक्शन जिखले, पयर महाराष्ट्राचे नगरपालिकेची निवडणूक, मागीर आतां परत महानगरपालिकेचे आनी त्याच ह्या सगळ्या लायनी भितर गोंय आशिल्लें आणि गोंयच्यान सुद्दां त्या लायनीन भितर गोंय येवपाक जाय म्हणून आमी सामके प्रतिकूल परिस्थिती आसतना सुद्दां ह्या वेळाचेर आमी मुखार सरले. दोतोर प्रमोद सावंताचो झंझावात सगळे कडेन मिटिंगेक येवपाक भोंवप, बाकीच्या सगळ्यांचो साथ, तातूंत भितर सदानंद तानावडे, नरेंद्र सावयकर, दत्ता कोटकर, बाकीचे सगळे जे कोण आसा त्या तरेन मंत्री सगळे, तातूंत भितर विश्वजीत राणे आसतलो, मोहित गुडिनो आसतलो, मागीर ह्या प्रत्येकानी ज्या ज्या जाग्याचेर वचून आपापले मतदारसंघा भितर जो कॅन्डिडेट आसा ताका डीपली वचून ताका जिखून हाडपा खातीर आणि 51% मतांकडे वचपा खातीर फळ म्हणून आसता. आमी जिखिल्ले 51%, पण आमी पावले युतीचे सरकार आमी पावले 45-46% कडेन. आणि ह्या सगळ्या हातूंत कोणें जर सगळ्यांत बरी भुमिका जर मंत्री, आमदार आणि ते तांचे बरोबर केली कार्यकर्त्यांनी, तांणी केन्नाच खंय तरी मागीर मतभेद बी आसत पण खंयच मनभेद खंयच जालो ना आणि त्या हातूंतल्यान आमी इतले पर्यंत पावले. आणि आतां आमचे कडेन खरें म्हणल्यार आनी आव्हानां आसात, ती आव्हानां घेवन आमकां फुडें वचपाक जाय. ह्या आव्हानां कशीं आसात, आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसतलें, परत आमकां फोंडेचें इलेक्शन आसतलें. आमकां फोंडेचें इलेक्शन जिखपाक लागून सगळे कार्यकर्ते आसात त्या कार्यकर्त्यांनी ठाण मांडपाक जाय ते. कारण आमकां अपशकून करपाक किंवा हें करपाक केन्ना केन्ना आमचे भितरूच खंय तरी मतभेद आसतात. ते आसचे न्ही. म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन आसतलें त्या वेळाचेर केन्ना केन्ना म्हाका तिकेट मेळची, तुका तिकेट मेळची अशें जातकीर त्या प्रत्येकाक दिसता कोणूय रावल्यार जिखतलो आणि मागीर तो कितें करता, ना आपूण इतले वर्स काम करता, आपल्याक कित्याक हें करूना, आपल्याक कित्याक करूना म्हणटकीर तो सेपरेट रावता किंवा भितरल्यान हें करता. जिल्हा पंचायतच्या इलेक्शनाय बीन काही प्रमाणान आमकां आनी इल्ले जर प्रमाणान जर आमी फोर्स घातिल्लो जाल्यार आमकां 4 सिटां आनी एक्स्ट्रा येताली जी आमी काठार आमची केल्ली आसा. आणि त्याच बरोबर काही कडेन ओपोजिशनाक पळय मतां पडिल्लीं आसा ती आमच्या कार्यकर्त्यांक हो आमचो कॅन्डिडेट नाका आणि म्हणून ताजे खातीर चल मला नाही तुला नाही म्हणटा पळय न्ही आणि जाल दुसऱ्याला म्हणटात या प्रमाणे हे आसा पळय त्या परिस्थितीन काही आसा. पण तांच्यांनी ते केन्ना ते तातूंत भितर फुकटचे ढोल वाजोवचे ती आमच्या कार्यकर्त्यांचे आणि हाजेर मतभेद आशिल्ले कारणान काही प्रमाणात जाल्ले आसा. हे फुडें आमी जावपाक दिनासतना आमी तांकां एकठांय दवरून एका सुत्रान जर बांदले जाल्यार आमकां माननीय नरेंद्र मोदीजीच्या स्वप्नांतलो जो पळय भारत आसा विश्वगुरू भारत जावपाक जाय म्हणजे प्रयत्न आसा. आणि सगळ्या देशांतल्या जगार भितर जे वातावरण आसतना सुद्दां आमच्या भारताची प्रगतीची हे जी चालू आसा घोडदोड चालू आसा त्या हातूंत भितर आमी वांटेकरू जावपाक जाय. चड उलयना आयज खरेंच बरें दिसलें ह्या सगळ्यांनी तुमी ज्या मोगान भितर हें केल्लें आसा कौतुक करपा लागून हो वर्षपूर्तीचो सोहळो. पूण हो वर्षपूर्तीचो सोहळो मान सन्मान एकट्याचो म्हजो न्ही जाल्यार आमची फूल टीम जी दक्षिण गोंयची आसा, उत्तर गोंयची आसा, सगळे नवनिर्वाचित जे जाल्ले आसा तांकांय त्या निमतान 1 वर्स 1.5 वर्स जाल्लें आसा. कारण पयलीं मंडळाच्यो जाल्यो मागीर जिल्ल्याच्यो जाल्यो मागीर जालें आनी तांणी खरोखरच एक्टिवली काम केल्लें आसा. तें काम तांच्यांनी आनीकूय इल्लें फुडें व्हरपाक जाय. सोंपता रोखडो नकळत हें वर्स सोंपतलें इलेक्शन 27 आसा. 27 म्हळ्यार खूब पयस असो न्ही. आयच्यान जर म्हटलें जाल्यार आमकां जानेवारी जवळ जवळ अर्द जाला. बरोबर आमकां 12 म्हयने आसात. कारण फाटलें इलेक्शन जाल्लें तें फेब्रुवारीचे 14 तारखेक जाल्लें आदर्श जाल्लें आनी मागीर मार्चांत विधान हें जाल्लें रिजल्ट आनी बाकी सगळें. म्हणून म्हणटा की आमचे कडेन 12 म्हयने आसा
12 म्हयन्याक रावपाचें न्ही. आतांच आमी परवार भायर काडपाची आनी वचपाची कारण आमकां हें युद्ध जिखपाक जाय आनी भारतीय जनता पार्टी फक्त लोकां खातीर आसा, समाजा खातीर आसा, राज्या खातीर आसा, देशा खातीर आसा. त्या खातीर तें काम फुडें व्हरपाक तुमची सगळ्यांची मदत लागतली अशी अपेक्षा करता. आनी मोठ्या नेटान आमी तितल्या फुडें हो आमचो जो जैताचो रथ आसता फुडें व्हरता. आनी तुमी सगळ्यांनी हो जो आयज भोवमान आनी जो सन्मान जो केलो सगळ्या सन्मानाक हांव मान मागून तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा.